नमस्कार. सार्वजनिक सांस्कृतिक गणेश मंडळ अंसाबा ट्रस्ट याच्या वतीन हांव मंडळाचो अध्यक्ष अक्षय साळगांवकर आणि म्हज्या वांगडा आसा आमचो प्रदीप शेटये, राजा शेटये, उदय हिरवे, सुरेश रेडकर. आयज आमी ह्या ट्रस्टच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमकां सांगूंक सोदता आमच्या मंडळान 2010 सालान गणपतीचो उत्सव सुरू केलो. त्याच्या मागीर आमी समाजा खातीर खुबशीं उदरगताची कामां केली. ह्या उदरगतीच्या कामान आमी खुबश्या लोकांक सेवा दिली, खुबश्या लोकांचें आमी काम केलें. तशेंच आमी ह्यान फुडें सुद्दां आमी उदरगतीची कामां करपाक सोदता. तशेंच आमी खुबशे योजना करून दवरलेली आसा. ती आमी योजना चालीक लावपाक आमी ह्या फावटी डोनेशन कुपन काडलेलें आसा. ती महाप्रसाद पावती म्हणून काडलेली आसा आमच्या मंडळान. ह्या महाप्रसाद पावतीन आमी भरघोस अशी बक्षीस दवरलेली आसा आनी तुमकां आतां ती बक्षिसां वाचून दाखयता. पयलो प्रायज आसा टाटा अल्ट्रा प्रायम 41 सीटर बस. 41 सीटर बस ही आमची फर्स्ट प्रायज आसा. तेज्या वांगडा आमची 19 लाख रुपया कॅश आसा. तेज्या मागीर आसा आमचो टाटा सिग्ना टिप्पर AC कॅबिन. हेज्या वांगडा आमी 17 लाख कॅश दितले. मागीर आसा आमचो थर्ड प्रायज SML सम्राट AC कॅबिन. हो टेम्पो जावन आसा. तेज्या वांगडा आमी दिता 9 लाख रुपया. हो जावन आसा तिसरो प्रायज. मागीर चवथो प्रायज आसा टॉयोटा इनोवा क्रिस्टा 2.4 GX. हेज्या वांगडा आमी दिता 11 लाख रुपया. मागीर आमी पांचवो प्रायज दवरला महिंद्रा XUV 7XO. तेज्या वांगडा दिता आमी 11 लाख. मागीर आमचो सवो प्रायज आसा टॉयोटा अर्बन क्रुझर हाय रायडर. हेज्या वांगडा आमी दिता 6 लाख रुपया. तेज्या मागीर आमी सातवो प्रायज आमचो आसा किया सेल्टॉस. तेज्या वांगडा आमी दिता 6 लाख रुपया. मागीर आमची आठवो प्रायज आसा टाटा सियारा. तेज्या वांगडा आमी दिता 6 लाख रुपया. मागीर आमची आसा मारुती सुझुकी अर्टिगा. तिच्या वांगडा आमी दिता 5 लाख रुपया. गाडी प्लस 5 लाख रुपया. मागीर आहा धावो प्रायज टॉयोटा अर्बन क्रुझर टायसर. तेज्या वांगडा दिता आमी 5 लाख रुपया. मागीर आमचो 11वो प्रायज आहा किया सोनेट. तेज्या वांगडा दिता आमी 5 लाख. मागीर आसा आमची महिंद्रा थार. तेज्या वांगडा दिता आमी 5 लाख रुपया. मागीर आमचो 13वो प्रायज आसा मारुती सुझुकी फ्रांस सिग्ना. हेज्या वांगडा दिता आमी 3,50,000. मागीर आमचो 14वो प्रायज आसा टॉयोटा ग्लॅन्झा. तेज्या वांगडा आमी दिता 3,50,000. मागीर आमचो 15वो प्रायज आसा टाटा एल्ट्रोस. तेज्या वांगडा दिता आमी 3,50,000. मागीर 16वो प्रायज आसा आमचो मारुती सुझुकी बलेनो सिग्ना. तेज्या वांगडा दिता आमी 3,50,000. मागीर आसा आमची मारुती सुझुकी डिझायर. मागीर जावन आसा 17वो प्रायज. तेज्या वांगडा दिता आमी 3,50,000. मागीर आमचो 18वो प्रायज आसा मारुती सुझुकी स्विफ्ट. तेज्या वांगडा आमी दिता 3,50,000. मागीर आसा आमची 19वो प्रायज टाटा पंच सम्राट. तेज्या वांगडा दिता आमी 3,50,000. मागीर आमचो 20वो प्रायज आहा टाटा टियागो. तेज्या वांगडा आमी दिता 3,50,000. हितूर आमी अशें केलां सगळ्या कंपनीच्यो एक गाडयो दवरलेल्यो आहा. टाटा, मागीर SML, टॉयोटा, मारुती, किया, महिंद्रा, टाटा अशे सगळे तरेतरेच्यो बऱ्यो ब्रँडेड गाडयो आमी प्रायज दवरलेल्यो आसा. हे आमी आतां डोनेशन कुपन घातला. हेची सगळी म्हायती आमचे फुडले मेंबर दितले. मागीर आमी गाडी प्लस कॅश दिता आनी ही आमी सगळी जी आमची कितें आहा ती सगळी आमची उदरगती खातीर आमी सगळें करता. आनी ह्या उदरगतीक तुमचो आमच्या अख्ख्या गोंयकारांक हांव सांगता की आमकां तुमचो हातभार लावचो आनी आमकां सहकार्य करचें. आतां आमचो प्रदीप शेट्ये जो आमच्या लॉटरीचो इन्चार्ज आसा तेजे कडेन म्हाका फुडली म्हायती दिवची. म्हजें नांव प्रदीप रोहिदास शेटये. हांव अंसाबाद राजाचो एक ट्रस्टाचो मेंबर जावन आसा आनी हांव सगळ्या लोकांक गणरायाक वंदन करून आनी सगळ्या गोंयकारांक आनी सगळ्या म्हापशेकारांक हें करून वंदन करून तेंचे नमस्कार करता. गेल्या 21 तारखेक आमचे ह्या लॉटरीचे आमचे ह्या महाप्रसाद डोनेशन कुपनाचे इनॉग्रेशन जालेलें. त्या दिसा आमी हे सगळ्यो गाडयो त्या दिसा प्रगती हॉला कडेन आमी लायलेले आसलेले आनी त्या प्रगती हॉलांत आमचें इनॉग्रेशन जाल्लेलें
आणि त्या इनॉग्रेशन आम्ही पयलो लॉट काडलेलो तो आमचो लॉट कवर जाल्लो आमचे महाप्रसाद डोनेशन कुपनाचो आमी येता त्या 28 तारीख त्या दिसा आयतार आसा आणि त्या 2 दीस उरलेले आसा ते महाप्रसाद डोनेशन कुपन आमचे सकाळी 9 स्टार्ट जातले ते रातच्या 9 बंद जातले त्या महाप्रसाद डोनेशन कुपनाचो सगळ्या गणेश भक्तांनी आणि सगळ्या गोंयकारांनी आणि सगळ्या म्हापशेकारांनी एक महाप्रसाद डोनेशन कुपनाचो लाभ घेवपाचो. उदय हिरवे हांव सार्वजनीक संस्कृत गणेश मंडळाचो ट्रस्टाचो उपाध्यक्ष. हे वॉर्ड नंबर 13 अंसाबाड म्हापसा आणि पुलीस स्टेशना कडेन पावले काय थंयसून समोर कपेला कडसून रायट घेवपाची. रायट घेतल्या उपरांत थर्ड क्रॉसान लेफ्टान एक 50 ते 60 मिटर थंयसर मंडप आसा. त्या मंडपा कडसून तुमी लायनीक रावन सुशेगाद सर्ती घेवपाच्यो आनी एड्रेस जर चुकलो जाल्यार म्हाका तुमी सरळ फोन मारपाचो आनी सगळ्यांचे फोन बरयल्ले आसा हांगासर. कोणीय कॉन्टॅक्ट करचो आमचे 14 जाणांचे आमचो अक्षय साळगांवकर, राजा शेटये, प्रदीप शेटये, उदय हिरवे, सुरेश रेडकर यांच्या कडेन सगळ्यां कडेन मोबायल आसा आनी ते मोबायल नंबर सगळ्यांचे घातलेले आहा. तेंच्यांनी तेचेर रिक्वेस्ट करून फोन मारून एड्रेस विचारपाचो. जमाना जाता तर आमच्या व्हडल्या कपेला थंयसर कपेलार रावचे आमी थंय तेंची सेवा करतले. थँक्यू. नमस्कार. जशें आमच्या प्रदीप भाईन आनी उदय हिरवे भाईन सांगलें तशेंच 21 तारखेर आमचे लॉटरीचें इनॉग्रेशन जाल्लें आनी आमी त्या दिसा खुबशे डोनेशन कुपन्स विक्री केले आनी आमचे फर्स्ट लॉट जो सांगला न्ही भाई तसो आमचो सोंपलेलो आसा. आमकां फूल गोंयांतल्यान फोंड्याच्यान, मडगांवच्यान, कारवारच्यान म्हणूं नाका, थोडे वाळपयच्यान अशें आमकां खूब लोकांनी फोन करून विचारले. तांकां लागून हांव तेंचे मना काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा. तुमचो आशिर्वाद असोच आसचो. आनी मेन गजाल आतां सांगपाचें म्हटल्यार 28 तारखेक म्हटल्यार आयतार दीस आमी अंसाबाटान जो आमचो अंसाबाटचो राजा जो जावन बसता चवथीक त्या मंडपान आमी 28 तारखेच्यान सेकंड लॉट चालू करतले. जशें प्रदीप भाईन आनी उदय भाईन सांगला तशें सकाळी 9 सुमार आमी विक्री चालू करतले. रातचे 9 पर्यंत फूल लॉट सोंपसर आमी तुमच्या खातीर थंयसर तुमच्या सेवेक थंयसर तयार आसा. तुमकां आनी जर तेच्या बद्दल कितें म्हायती जाय जाल्यार आमचो सार्वजनीक संस्कृत गणेश मंडळाचो एक इंस्टाग्राम अकाउंट सुद्दां आसा जे आमी जेचेर एवरीडे कितें ना कितें आमी अपडेट्स दितात. सो तुमी थंय फॉलो करचें आनी तुमी जशें सगळ्यांनी आमी सांगला तशें तुमी येवचें आनी सगळ्यांनी एक पावती डोनेशन कुपन काडचें अशें सगळ्यां कडेन मागता. प्रदीप बाब, एक म्हत्वाचो म्हटल्यार जे सार्वजनीक सांस्कृतिक गणेश मंडळ ट्रस्ट अंसाबाट म्हापसा ह्या वर्सा तुमी पयलेच फावट आनी बार्देश तालुक्यात म्हणजे उत्तर गोंयानूय म्हणूं येता ह्यो इतक्यो मोठ्यो ज्यो रक्कमेची बक्षिसां दवरली. हें कशें कितें सुचलें आनी हेचें मागचें कारण कितें? आमी गेल्या वर्सा आमी ट्राय करूंक सोदताले पूण आमचे ट्राय जावंक ना. आमचे लेट जालें. ह्या फावटी आमचो नवीन अध्यक्ष जालो अक्षय अशोक साळगांवकर. तेणी सांगलें कितें ह्या वर्सा आमी कितें करया तें व्हडलें करया. जें म्हापशांत जावंक ना घडोवंक ना तें आमकां ह्या वर्सा घडोवंक जाय म्हणून तेणी हें सगळें करून तेणी सगळें करून आमची मिटींग घेवन मागीर तेणी सगळी मेहनत करून हे सगळे गाडयो तेणी केल्लेले आसा. आनी हांव तेचे खरेंच आभार मानता की हे उत्तर गोंयांत सगळ्यात पयलें आसा हें सगळ्यां. आनी हांव तेजें खरेंच म्हणटा गणरायान तेजे आमचें जें कितें केलां तें सगळें आमचे कुपनां महाप्रसाद डोनेशन कुपन सोंपोवन आमचे सगळ्यांक लाभलो हेका लागलो मनी. अक्षय बाब, तुमकां विचारचें जाल्यार हे तुमच्या मनान कशी कितें आयडिया येयली, हे येवपाक कारण कितें आनी कशें कितें फुडें सरल्यात तुमी? म्हाका ही हांवें आयडिया घेतली, सगळो प्लॅन केलो. म्हाका खबर आसली की म्हाजे जे साथी आहा ते म्हाका साथ दितलेच म्हणून हांव ह्या कामाक लागलो. कित्याक आमी जे आज पासून कितें काम केलां एकामेकाक केन्ना ना म्हणूंक ना. सदांच एकजुटान आमी काम केलां म्हणून हांवें सगळो हेजेर प्लॅन केलो, तेजेर काम केलें. मागीर आमच्या सगळ्या मेंबरांक दाखयलें. सगळ्यांनी म्हाका सांगलें, उदयान, सुरेशान, राजान, प्रदीपान तशेंच आमचे आनीक खूब जाण आहात तेंचेय सांगलें की तुजें कितें आहा तें बरें आहा की आमी अशें करुया, तूं सर फुडें आनी आमी सगळे तुज्या वांगडा आसा. अशें म्हणिना फुडें आमी सारके कामाक लागले आनी आमी हे सगळे घडोवन हाडले. सुरेश बाब, आयज हो जो तुमी अंसाबाटान गणपती पुजतात तो सादारण सो केन्नाच्यान सुरवात जालो आनी तेंचें कार्य कशें कितें करतात तुमी आयज? 2010 स्टार्ट जालो तो. आमी 3 जाण मेळून मागीर ट्रस्ट केलो आनी तितून मागीर सगळे मेळून आमी काम करून ते फुडें सरले. आयज मेरेन आमचो सगळो
व्यवहार बरो चलता, डोनेशन कुपन चलता, हितून आमचे सगळे लोकांनी काडपाचे आनी आमकां सहकार्य करता. सहकार करपाचें. लोकांनी आमकां एक सहकार करपाचो, तेंचे धन्यवाद करपाचे आमी. प्रदीप बाब कितें म्हणटात जेन्ना पळय येदे व्हडले लॉटरी करतात, लॉटरी काडटात, कोट्यावधी रुपयाचे हे सादारणशे प्रायजीस आसात, हे एकूण प्रायज सादारणशे तुमी कशे म्हणजे जे आर्थीक खर्च, आर्थीक बाजू आसता ती कशी कितें गोळा केली ह्या बद्दल थोडी म्हायती लोकां खातीर. आमी जी डोनेशन हेच्या बाबतींत आमी तुका सगळे पत्रकार परिशदेन आमी तुका सगळे कितें तें ती डिटेल तुमकां आमी दितले. विस्तारान आमी तुमकां कितें तें सगळें कळयतलें. आतां अख्ख्या म्हापशाकारांक तशेंच उत्तर गोंयच्या लोकांक तशेंच अख्ख्या गोंयच्या लोकांक हांव आव्हान करता, 28 तारखेक 28 जून 2026 ज्या दिसा आयतार आसा त्या दिसा आमच्या अंसापाट ह्या वाड्यार म्हापसा डोनेशन कुपनाची सुरवात जातली. सकाळी 9 ते पुलीस स्टेशनच्या फाटल्यान, कोणाक समज एड्रेस समज कळना जाल्यार पुलीस स्टेशनच्या फाटल्यान येवचें आनी थंयसर आमचें डोनेशन कुपन काडचें. सर एक मातसो हांव अख्ख्या म्हापशाकारांक तशेंच उत्तर गोंयच्या लोकांक तशेंच अख्ख्या गोंयच्या लोकांक आव्हान करता की तुमी येवन थंयसर कुपन काडचें. आमचो पयलो जो लॉट आसलो तो सोंपलेलो आसा. आतां आमी दुसरो लॉट काडटा तो आयतारा काडटा 28 तारखेक. आनी अख्ख्या गोंयच्या लोकांक हांव एक आव्हान करता की आमची येवन थंयसर डोनेशन कुपन काडची. आमच्या डोनेशन कुपनाची प्रायस आसा 500 रुपया आनी एका बुकाक 10 कुपन आसतली. 500 रुपया एक कुपन आनी ही सेल जातली आमच्या अंसाभाटान, जे पूल आमच्या म्हापसा पुलीस स्टेशन आहा थंयसून रायट वचून थंय तुमकां आमचे बोर्ड मारलेले आसा, तुमकां कळटलें. फक्त म्हापसा पुलीस स्टेशनच्या रायटान हे तुमी याद धरपाचें. आनी आमी सगळ्या गोंयकारांक मागता की तुमी येवन थंयसर कुपन काडचें आनी आमकां सहकार्य करचें.